Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 70 आनी 9. इस्रायल पोरजेचो विलाप. देवा, राष्ट्रां तुज्या देसान भितर सरल्यात. तुजें पवित्र मंदीर तांणी बोश्टायलां. जेरुजाल्याचें गोठण करून सोडलां. तुज्या चाकरांची मोडी वारावेल्या सवण्यांनी बोचकूंक सोडली. तुज्या भक्तांचें मांस सावजांक गिरासूंक दिलें. आख्ख्या जेरुजाल्यान उदकाच्यो जोरी कश्यो रगत विखरायले. मेल्ल्यांक मातयेक लायतलो कोणूच ना. शेजारच्या लोकांक आमी केडण्याचो माल जाल्याव. भोंवतणचीं राष्ट्रां आमकां हांसतात. आमची केबाडां कोत्तात. अशें केन्ना पर्यंत सर्वेस्परा? सदांकाल आमचेर तापून रावतलोय? केन्ना पर्यंत उज्या वरी तुजो राग पेटलोलो उरतलो? तुका वळखूंक देनात त्या राष्ट्रांचेर, तुज्या नांवांक उलो मारिनात त्या राजांचेर तुज्या रागाचो उजो देवूं दी. कित्याक तांणी जाकोबाक गिरासलो आनी ताच्या गोरेब्याचें केल्लें गोठण. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवळाय आमकां दाखय. आमी पळे जाल्याव एकदम डोलडिरी. तुज्या नांवांचे व्हडविके पासत पाव आमकां. देवा आमच्या सडवडणारा, आमची पातकां बोगस सर्वेस्परा, तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. तांचो देव खंय पावलो अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचें? तुज्या सेवकांची तांणी रगत विखरायलें. तांचो तूं सूद घेताय म्हूण आमच्या दोळ्या मुखार राष्ट्रांक कळूं दी. कैद्यांचें रुदन पावोन तुजे मुखार, जांचेर मरणाचें फर्मोण पडलां, तांकां तुज्या भाल्याच्या बोळान निवार. तुजी व्हड निंदा केल्या देखून परमेस्परा, आमच्या शेजाऱ्यांनी कडसून 7 पावटी फारीकपण घे. पूण आमी तुजी पोरजां. तूंच चोरवाक व्हरताय त्यो शेळयो सासणाच्या सासणाक तुका दिनवासतल्याव पिळगेचे पिळगेक तुजी वाखाणणी करतलो.